भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 51 verse 10 या सकाळीच्या वेळार देवाची उतर आमकां जाणकला म्हणटा एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. प्रत्येक तरां पळय दाविदाच्या किर्तनांत अपुरबायन दावीद राय म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 तुमचे साताचो पवित्र आत्मो देवून आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण सताक म्हूण पावयतलो. परतून साम चॅप्टर 51 वर्स 11 म्हणटा की तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. आज माग्या आमी प्रत्येक तरां सुम्या तुज्या स्पिरितान ह्या सनवाराच्या दिसा म्हाका बोर. म्हजे उण्या पळोवन नसकत काय इराराय अडकळ्यो पयस कर. तुजी दैवी सकत म्हजेर वळून येवं दी. तुजी दैवी कृपा म्हजेर वळून येवं दी. म्हजे उण्या पळोवन नसकत काय पयस कर. जायते रायट डिसिशन घेवंक आमकां जायना जावं फुरो. आमी चंचल जालां खंगाल जालां जावं फुरो जायते फुडें आमी पडल्या सलवणी आमी अनुभव करीतला. ह्या सकाळीच्या वेळार माग्या प्रत्येक तरां काळीज म्हजे तानेला तुका सुम्या. आज मन म्हजे आशेला तुका जेजू म्हणून विस्वासान त्या जेजू लागीं माग्या. तुज्या आत्म्यान म्हाका भर सुम्या म्हणून माग्या वेळार. काळीज म्हजी तानेला तुका. मन म्हजे आशेला तुका. म्हजे आशेला तुका. काळीज म्हजे तानेला तुका. काळीज म्हजे तानेला तुका. मन म्हजे आशेला तुका. म्हजे आशेला परत म्हणया काळीज म्हजे तानेला तुका सुम्या. काळीज म्हजे तानेला तुका. मन म्हजे आशेला तुका. म्हजे आशेला तुका. येसू येतू सुम्या. ये तू दुनिया ये तू सुम्या. येतू दुनिया ये तू दुनिया सगळे आमी उलोवमान म्हणया येतू दुनिया येतू सुम्या. तू दुनिया तुझ्या आत्म्यान म्हाका बोर. तुझ्या पदव्यान येतू दुनिया. तुझ्या देण्यार म्हाका बोर. म्हजे उण्या पळोवन नसकत इरारा बेजारा पयस कर येतू दुनिया. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या काळीज म्हजे तानेला तुका. काळीज म्हजे तानेला तुका. मन म्हजे आशेला तुका.
मुझे आशिला तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मन मुझे आशिला तुका भाग्य एक उडी भर आमकां आमची चिबी जेजूच्या समर्पण दिव्या खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजायलाय पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केलाय पयस कर म्हजी खंत बेजार आयचे दिसा ती तूं म्हाका तुजी सासाय म्हणून मागया हे पवित्र आत्म्या आज म्हजी खंत बेजार आहे पयस कर जेजूचे समाधान अनुभव करची कृपा आज म्हाका लाभय तुझ्या देण्यान तुझ्या फळान आज म्हाका बोर पवित्र आत्म्या आज म्हजे घेवन ये सगळ्या वाईटांतल्यान म्हाका निवार म्हणून आमी जणिकले म्हळ्यार खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केलें खंतीन बुडलेल्यांक खंतीन बुडलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण सपारात म्हळ्यार खंतीन बुडलेल्यांक खंतीन तुमी आमची पिडा आमची इराय आमची बेजाराय या सर्वांचे दिसा आमची दोन पयस कर तुझ्या आत्म्यान तुझ्या सत्यान भर पयस कर मोजी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी खंत बेजाराय मोजी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी पयस कर मोजी खंत बेजाराय ती तूं म्हाका तुजी दीस ती तूं म्हाका ती तूं म्हाका तुजी दीस काळीज म्हजे काळीज मुझे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मन मुझे आशिला हालेलुया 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 अर्घा तुका महिमा तुका वाकडी तुका स्तुती तुका वंदन तुका रोज सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घा येता जेजू वाकडटा दिन वाजता नमस्कार करता दोस्तो राय सोराय दोस्तो दर्या सोदरी सगळो दीस आमचो चलो वतलो राय तू जावन आसाय आमचो आदार आमचो उजवाडदार आमचो जीवदाता तू आसाय आज आतां सगळी कामां आमी तुज्या मुखार उबारता आयची मांडवळ तुज्या मुखार उबारता आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता तुज्या आत्म्यान तुज्या सत्यान तुज्या देण्यान तुज्या फळान तूं आमकां बोर सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार सर्गीच्या सत्यान सर्गीच्या प्रेस केन तूं आमकां बोर आशिर्वाद आमच्या जिवितांत वळोवन दी म्हणून आज आमी तुज्या लागीं पराक्रम मागता मन मुझी आशिला तुका काळीज म्हजी काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशिला तुका जसं मी आमी अर्घा दिव्या ताका आमी वाकण्या सकाळच्या वताची दैवी सकत आमच्या वळून येवन दी आयचो दीस तोच पवित्र आत्मा आमकां चलोवन व्हरून दी परत हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया म्हजें नांव लाविना हांव हासन थावन म्हज्या BA रिजल्टा खातीर हांव साबार तेंपा थावन वेट करनासली युनिवर्सिटी वचून एन्क्वायरी केल्यार तांची साप सोमा म्हाका मेळोवं नासली केदाळा रिजल्ट कांय सांगूं नासलें तांणी तशें मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या जेरिको रितेर सेंटराक हांवें म्हजें पेटिशन धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन हांव तें सदांच रिपीट करनासली एकाच हप्त्या भितर म्हजें BA रिजल्ट येवन हांव डिस्टिंक्शनार पास जाल्या येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घा पाठयता देवाक साथ जावचें खंयचेंच ना मनशाक हांव एक साक्ष जावन आसा हे मागण्यांत आमकां देवातय आडल्या ब्रदर प्रकाश आनी सर ताच्या टिमाक हांव देव बरें कर म्हणटा आनी तांकां बरी भलायकी दिवंक देवा लागीं मागता थँक्यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव प्रमिळा कुडयाळतावन उलयतां हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो न्हवरो बिझनसाचें काम करतलो जानेवारी 11 तारखेर म्हज्या न्हवऱ्याचें नवें मोबायल चोरी जाल्लें म्हजो न्हवरो तो दीस मस्त टेन्शन आसलो तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तवळ म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड जॉब 42 वाक्य 2 तूं सगळें करूंक शकताय तुका आसादी जावचें कसलेंच ना तशेंच लूक अध्याय 1 वाक्य 37 देवाक आसादी जावचें कसलेंच ना हें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासलें उपरांत 29 सोनवारा
म्हाका म्हज्या नवऱ्यान कॉल करून सांगलें की म्हजो मोबायल म्हाका मेळ्ळा म्हणून. म्हाका मस्त संतोश जालो. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक काळजांत हांव वर्गां दिता. तशेंच आमचे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची धराळ बेसावं मागता. तशेंच तांच्या मिसांव कामाक बरें मागता. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, अडोर यू जिजस, हालेलुया. 5 बसूनी या सकाळच्या वेळा जण एकले आम्ही विश्वासान आणि बावार्थाने वेळार मागे आणि म्हणया साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता. हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक तुका हांव शरण येता. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरो. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुजे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 138 वर्स 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घालारी, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. ह्या वेळार सुम्याक आमी अर्घ दिवया. हांगासर 2 टेस्टमनी परत आमी आयकुया, ताका आमी स्तुती करया. My name is Brandon Mondero. I'm calling from USA. I would like to give testimony of my mother, father, me, and my grandma. We were all tested COVID positive in the month of December. We sent a prayer request to Brother Prakash. Brother Prakash sent the word of God from Isaiah 57 verse 18, Psalm 73 verse 26, Jeremiah 17 verse 14. We were repeating the word of God daily and also listening in the prayer in the afternoon daily. We were all healed by the grace of God. I would like to thank Brother Prakash and his team. Praise the Lord. Alleluia, alleluia, alleluia. हांव मांगळूर तावन उलयतां. हांव 7 म्हयन्यां तावन ह्या मागण्यांत भाग घेवन आसा. हांवें म्हज्या धुयेक बरें काम मेळोवंक मागिल्लें. देवान ताका बरें काम दिलां. तशेंच तें CCA परिक्षेंत पास जालां. म्हज्या व्हडल्या धुयेच्या तोंडार पोड आनी कथा आसली. आमी ब्रदराक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी तें रिपीट करून आसले. म्हाका राती 11:30 वरार अर्द्यांत दूख सुरू जाली. आमी ब्रदराक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी तें रिपीट करून हॉस्पिटलाक गेल्ले. हांव हॉस्पिटलांत इको आनी ECG काडून पळयले. रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो. तशेंच देवान म्हाका मस्तू उपकार केल्यात. देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मागण्या वरवीं म्हाका बायबलाचो मस्तू अणभव जालो. थँक यू जिजस. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की जुवांच्या पहिल्या पत्रान 2 15 वेळी पळय. 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 15. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसले वस्तूक तुमी भुला नाकात. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूक तुमी भुला नाकात. तांतू भुला नाकात. परतून पळय, जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. परतून पळय वर्स 16. संवसारांत आसले सगळे म्हणजे रक्तामसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्याची पुसलवणी, तशेंच जिवनाची पोकळ दवलत हे सगळे बापातावन न्हय, बगार संवसारांतावन आयिल्ले. हे सगळे संवसारांतावन आयिल्ले. वर्स 17. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू पळय, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 आमकां देवाची उतर पळय. त्या सुवातेर म्हणटा, मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 वो आपूर भायर म्हणटा की आमकां, देखून सदां तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितालो. ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितालो. वर्स 34. फाल्यांची चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजी पुरो. आज देवाची आपूर भायर म्हणटा की पयल्या जुवांच्या पत्रांत पळया, संवसार आनी ताची वंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो
सदांच काळ बाळटा, सदांच काळ बाळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचे उतर आमकां जाणीकल्या म्हणटा की ह्या संवसारांत आनी तांतू आसले वस्तूक तुमी बोला नाकात. काल्पनीक काणयेक, मोसरा हंकाराक, प्रतिवंदवण्याक, आमकां पुस्तोवच्या वस्तूक म्हज्या द्वारे सगळें जाता, हांवच सर्वस्व, हांवच ग्रेट न्ही. कित्याक म्हणल्यार आज आमी कोणूच कांयच न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज ऊस आसता सकयल घालूंक, सकयल आसता ऊस उबारूंक देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. त्या खातीर आज एक कोनशार तुमी आसात जावं फुरो. म्हज्या मोगाचे गेले त्या ब्रेस्तारा पोर ब्रेस्तारा आमचे मागणें आसता 2.5 घंट्याचे रिट्रीट बँड्रा. पळयली कितली भाव भयणी काम नातली, लाखांनी पयशे एजंटा भरलात, कितले भाव भयणी काम नातली. थोडी जाणां युकेचे इंटरव्यू गायलात, थोडी जाणां आनी खंयच्या गांवचे इंटरव्यू गायलात. विंगड विंगड जायते तरणाटे भाव आमचे कितले भाव दादले त्या सुतर मागण्या केले पळयले गी. आनी हर एकल्याच्या तोंडां निरासपण, निरासपण. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज उदरगती पावचे म्हणून आमकां आशा आसा, मुखार वचपाची म्हणून आशा आसा. जायती अडकळ्यो आमच्या मदीं येवन आसा. फावत विजा मेळना, जावं पूण पयशांची प्रॉब्लम, जावं फुरो वेट करून आमी थकोन गेल्या. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पळया. देखून सदां पयले देवाचे रास सदां तुमी खंय गेले विन जातल्यात, खंय गेला रे. हर एक सकाळी म्हणा देवा आज विजा दिवंक आसा, आज इंटरव्यू दिवंक तुजी खुशी जावन आसा. तूं म्हाका वाट दाखय. आज कोणा पयशे दिवचे तूं म्हाका वाट दाखय. आज कितें करी तूं म्हाका वाट दाखय. देवाचे सलाह विचारा, देवा लागीं मागा. हर एक सकाळी मागा त्या सुम्या लागीं. कित्याक माथ्या म्हणून शिकवता 7व्या मागा तुमी घेतल्यात. आज आमी घेवंक तयार जायचे जाल्यार आमी हर एक दिसा त्या सोम्या लागीं मागूंक जाय, हर एक सोम्या लागीं मागूंक जाय. त्या खातीर म्हणून देखून सदां तुमी पयले देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी पळया परतून. आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितालो, ताची खुशी सोदून घेया. जे कितें जाय, जे कितें नाका ताका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, गेले त्या ते भयण म्हाका रडटाली आनी म्हणटाली ब्रदर आमी घर घेवचे पयशे एका व्यक्तीक दिले, सुमार 1-2 लाख न्ही, सुमार 50-60 लाख. आज तो व्यक्ती फोन उखल्ला, त्या व्यक्तीची खबर ना, दुकानी रडटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाची मांडळ आमी खंतीन बुडाचे म्हण न्ही, देवाची मांडळ आमी रडोन बसचे म्हण न्ही. आज ती कांय सुराना. टेन्शन, प्रॉब्लम्स, घोवाकी टेन्शन, बायलेकी टेन्शन, कुटुंबान टेन्शन. म्हणजे ही सगळी देवसरची कामां जावन आसा. आमकां खंय ना खंय पुस्तोनी दाखोवची, बुलोवचे आनी सांपडोन घालचे आनी दुकान बसाचें म्हणून ही देवसरची मांडवळ जावन आसा. देव वर्तो, देव विस्वासी, देव काकुदा जावन आसा. तो आपल्या भुरग्यांक केदीं सोड घालचा तसलो देव न्ही, तो आपल्या भुरग्यांक केदीं सोडचा तसलो देव न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर आज देवाचे तर आमकां जाणीकला म्हणटा की देखून तुमी पयले सदां देवाचे रास, देखून तुमी पयले सदां देवाचे रास. आनी म्हणटा हे परतून आनी म्हणटा आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितालो. सगळी वस्तू कितें मागतात, कितें मागूंक आयल्या ह्या शेनवारा सकाळीच्या वेळार कितें आमी मागायचें म्हूण चिंतलां, हर एक वस्त देवाक कळीत आसा तुमकां दिवच्या खातीर. त्या खातीर आमची जिवीत आमी सुमेच्या हातांत समर्पीत करया आनी मागया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. मोगाळा जेजू, आज आमची जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान आज आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, नॉयट कर. सगळे उण्या पोळ नडकळ्यो इराराय बेजाराय अस्कत आमचे तोंड पयस कर. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर. सगळ्या बंदकडीत आमकां सुटकारा भय, सगळ्या बंदडीत आमकां सुटकारा भय. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर. सर्गीच्या ग्रेस्केन सर्गीच्या पदव्यान आमकां बोर. सगळे उण्या पोळ अस्कत आमचे तोंड पयस कर. तुजी कृपा आमचे देवय, तुज्या स्पिरितान आमकां बोर. म्हजे जेजू, आयचेच हातगळजी कामां पोंता पळय, खंयच्याय रिती सांपडनाशे, अडकळेक सांपडनाशे, वायटाक सांपडनाशे तूं आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, प्रत्येक तरान आज आमी देवाक अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया. कित्याक आयचे देवाचे रास कितें म्हूण सोदून घेवया. कितेंय करचे पयलें मागा, मागीर रडचे नाका. मागया आमी समया तुका खुशी, तूं ताका खुशी आसा तो ऑटोमॅटिकली मुखार व्हरतालो. सिर्फ आमचें जिवीत ताच्या हातांत समर्पीत करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, फाल्यां
सांजेर 5 जावन 8:30 वेलेन्सिया मंगळूर म्हज्या मोगाच्यानू आमचे मागणे अर्गा वाकाणी आराधना आसतलें. हांव आनी फादर एंड्रू डिसोसा त्या स्वता जण एकले त्या हजर जाया आनी एका मनाचेर मागया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. देवाक अर्घ दिवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेसिंता वसयतावन म्हजीच साक्स दिवंक आशेता. म्हाका हीट बॉयल म्हणजे केसोळी जावन सुमार 15-20 दीस वरेक गूण जायनासली. डाक्टरान वखदां आनी ऑयंटमेंट दिल्लें. म्हाका शुगर आसल्यान हांव मस्त भियेल्लें. हांवें डिवायन मार्सी ग्रूप पेटिशन धाडलें. म्हाका साम 32 आनी साम 121:7 रिपीट करूंक दिल्लें. हांव रिपीट करते आसली. आतां बरी जाल्या. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां बरें मागता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव इस्रायलांतावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजें कामाचें प्रॉब्लम जाल्लें. त्या दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करन आसली. आनी 1 म्हयन्या उपरांत म्हाका बरें काम मेळ्ळें. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. आनी म्हजे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक बरें मागतां आनी तांच्या मिसा वावरांक सदांच जैत लाबोंदी म्हणून मागतां. हांव जेनेट मंगळूरतान उलयतां. डिवायन मर्सी प्रेयर लिंक म्हाका मेळून 10 म्हयने जाले. हें मागणें आयकूंक सुरू केल्या उपरांत जेजून म्हज्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलें. ताका जावं अर्गां महिमा. देवाच्या उतराची बरी समजणी आनी रूच म्हाका मेळ्ळी. पयली साक्स म्हाका वस्तूर दोन पिळूंक जायनासलें. तवळ हांवें देवाचें उतर जेरेमिया 17:14 रिपीट केलें. आतां म्हजो हात संपूर्ण गूण जाला. देवाक जावं अर्गां. दुसरी साक्स म्हज्या पुताक काम आसलें पूण सांबाळ मस्त उणें आशिल्लो. तवळ हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इजाया 45:2 मन्यो 16:3 कीर्तन 121:2-3 कीर्तन 46:1 कीर्तन 40:13 हे वर्ड रिपीट करूं सांगलें. हांव रिपीट करनासलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या पुताक बरें काम फावो केलां. देखून म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाच्या हर एक संद्यांक देव भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी. हें मिसांव काम सगळ्या संवसारार पावोवन दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. I would like to give my testimony from Abu Dhabi and thanksgiving to Almighty for the miracle. My renewal of ID card was pending for the past 8 months. With Bible course and continual prayers, it got renewed without any penalty. I want to thank our Almighty for showering His blessing on numerous vacations, and also thank Divine Mercy Group led by Brother Prakash for their prayers and for bringing us very, very close to the God Almighty, our Savior and Protector. We pray Almighty to bless Divine Mercy Group evidently in their mission. Hallelujah. Praise you, Lord, and thank you, Lord.